काल आमच्या चीफ मिनिस्टर गोयच्या चीफ मिनिस्टर सांगले की लोकांपासून सावधान जाया म्हणून लोकांचेर चड विश्वास दवरूं नाका म्हणून। म्हाका एक सांगपाचें बाबा चीफ मिनिस्टर तुजेर आमी कितलो विश्वास दवरपाचो तें सांग। 8 दिसाचो आठ भशेन तुजो स्टेटमेंट आसता। आत्ता तू एक उलयता, सकाळी एक उलयता, तू सांजचो एक उलयता, दनपारां एक उलयता, दुसरे दिसा परत तू एक उलयता। तुज्या प्रत्येक स्टेटमेंटाक तू वेगवेगळो हें आसा। तू आता पुलिसांक फुडें काडले तुवें आनी तांकां क्लीन चीट दिवपाक सांगले। परत तू सांगता की पुलिसांनी अशें खंयच म्हणूंक ना म्हणून क्लीन चीट म्हणून की जेन्ना आमचो DG डायरेक्टर ऑफ पुलीस सांगता की गव्हर्मेंटाचो हेतून खंयच हात ना म्हणून तो पिशान तो उलयले तेचो क्लीन चीट न्हू ते क्लीन चीट न्हू। हांव ताका तें विचारूंक सोदतां। आतां आमी एक रोहन देसाय म्हणून क्रिकेट असोसिएशनान एक सेक्रेटरी असो अचानक व्हरून घातला क्रिकेट असोसिएशनाक। आमकां लोकांक खंय वास येता की तो हे सगळे कलेक्शन करपाक तो मेन सूत्रधार म्हणून। हो रोहन देसाय म्हणून कोण आसा पळय हो मेन सूत्रधार। कित्याक कोट्यांची गाडी घेवन भोंवता, कोट्यांचे फ्लॅट घेवन भोंवता। चौकशीक लाय मरे भुतानीचे सगळे पैसे कलेक्शन करून हांकां दिवपाक करपाक तेतून लोक सांगता हो मेन सूत्रधार आसा म्हणून। ताका खंय आतां काब्राला कडसून जे खातें काडलां ते काब्रालाच्या खात्याक लागून सुद्दां ताका त्या रोहनाक थंय दवरपाचें आसा खंय। म्हणजे हे सगळे तुजें नाटक तुजेर मनशांनी कितपर्यंत विश्वास दवरप। तुका आमी लास्ट टायमार सांगलेलें की हो रोहन कोण काय म्हणून। हो रोहन कोण जेणे ज्या रोहनान इतले व्हडले आतां भानगडी करता, इतले कलेक्शन करता, इतल्यो म्हारगायेच्यो गाडी घेवन भोंवता, हेजेर कित्याक सादी तुमची इन्क्वायरी जायना? मागीर कित्याक हो स्कॅमान खंय तरी लागीं जाल्लो ना? त्या मॅडमीक तेकोन कित्याक ना तो? अशें आसूंक शकता न्हू। कित्याक हेजेर चवकशी करना? कसो विश्वास दवरपाचो तुजे? आमकां चीफ मिनिस्टरान लोकां आनी आतां पळय आनी एक आमकां आतां आयकूंक येयला कितें म्हणून की जे कंप्लेन करपाक कोण वयता पळय तांकां थंयच कोण तरी बेश्टयता खंय। आगो तुमी कित्याक कंप्लेन करता? तुमकां दिसता तुमचे पयशे मेळपाचे हे पयशे अशेच वयतले। म्हणजे लोकांक तुमी म्हणजे तुमचें सांगपाचें तोंड एक आनी चावपाचें तोंड एक अशें चल्लां काय कितें? अरे कोणी कंप्लेन येता घेतले पैसे तुमकां पैसे मेळपाचे ना तुमचेरूय केस जातली अशें म्हणून लोकांक आतां बेश्टोवपाक लागले। म्हणजे तुमी आतां सगळे हे खंय तरी धापपाक लागून हे लोकां मदीं आतां ही चर्चा तुमी घातली, ही चर्चा घातली, अफवा ही घातली। आतां तुमी एखादो मनीस म्हाका जॉब आसा म्हणून सांगून परत म्हाका मॅसेज घालतलो, म्हाका सांगतलो पयशे दी, हे दी ते दू। म्हणजे हो एक चिटिंगाचो हे आसा। आनी जेन्ना मनीस चिटींग करता जाल्यार ते कशें जाता दुसऱ्याचेरूय केस। आनी एकदां सांगपाचें दिसता की जे आतां केशी जाल्या पळय तेंचेर सगळ्यांचेर सारकी कारवाई जावपाक जाय। कारवाई जर जायना लोकांचेर विश्वास उरतलो।